मजा बरोबर आसा आमचे शिवोलचे पुढारी बाब उमेश कोलवालकर, तशेंच म्हज्या उजव्या बाजूक आसा बाब विश्वजीत परब. आम आदमी पक्ष हो एकूच ऑल्टरनेटीव आसा जो काँग्रेस तशेंच बीजेपीक लोडो दिवंक शकतले. तांचे भ्रश्टाचारचे सरकार जे आसा ते बंद करपा खातीर केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स जो म्हणटात आमी, एज्युकेशन जावं शिक्षण जावं भलायकी म्हण, ते फुडें व्हरपाक आम आदमी पक्ष हो एकूच पर्याय जाल्लो आसा. आज म्हाका खोस भोगता सांगपाक की बाब विश्वजीत परब आमच्या पक्षांत प्रवेश करतास वेवसायान ते फिशींग ट्रॉलिंग बिजनस आसलो आमचो. तशेंच ताजे उपरांत 2004 ते चॅरमॅन ऑफ शापोरा बोट ओनर्स एसोसिएशन कॉपरेटीव सोसायटी हाचे चॅरमॅन आशिल्ले. तशेंच 2007 ते 2010 पर्यंत ते सेक्रेटरी आशिल्ले सिद्धेश्वर देवस्थान कायसवा नामणेचें देवूळ जें आसा ताचे सेक्रेटरी आशिल्ले. राजकीय मंचार ते भारतीय जनता पक्षाचे 2004 पासून सदस्य आसा आनी 2007 ते आतां पर्यंत ते भारतीय जनता पक्षाचो शिवोली मंडळ आसा ताचे मेंबर आसा. सो तांचो सक्रीय वांटो आसा शिवोली भारतीय जनता पक्षाचें जें मंडळ आसलें तातूंत तांचो सक्रीय वांटो आसा. तशेंच खुबशे समाज कार्यान ते जोडिल्ले आसा. सो म्हाका खोस भोगता बाब विश्वजिता पाटील प्रवेश करपाक तुमचें स्वागत आसा. गोंयकार तशें बाकीच्या पक्षांक जें आमी धोरण घेतलां केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स फुडें व्हरपाक, म्हाका खात्री आसा गोंयकार तशें बाकीच्या पक्षांत जे लोक आसा ते आमच्या भितर सामील जातले आनी हो नेट लोडो जो आसा फुडें व्हरपाक आमकां आदार करतले. आम आदमी पक्षाचो डेप्युटी CM सिसोदियाजी जेन्ना गोंयांत येयले तेन्ना तेंच्यांनी एक उलो मारलेलो की जे गोंयचे स्वप्न आमचे पर्रीकरजी जेन पयल्ले ते पूर्ण करतले जाल्यार खरोखर कसलोच भ्रश्टाचाराचो सरकार न येता सगळें डेवलॉपमेंट करून करपाक लागून आनी म्हाका तेचे हे आवडलेले. त्या एक उद्देशान हांव आयज आम आदमी पक्षान प्रवेश करतां. आनी दुसरो एक गोश्ट म्हटल्यार रोल मॉडल ऑफ दिल्ली. आयज खरोखर दिल्ली सरकारान आम आदमी पक्षाचे तिसरो फावटी निवडून येयल्ले सरकार आसा आनी आयज तेंचे जर कार्य पळयशे आमचे केजरीवाल सरकारचे कार्यान हांव खरोच भारावून गेल्लो आसा. आनी अशेंच म्हाका दिसता की आमकां जे पर्रीकरजीन शिवोलेम डेवलॉपमेंटाचे जे स्वप्न दाखयल्ले जावं ते रस्ते आसूं उदीक आसूं किंवा लायट आसूं ते खरोखर अपूर्ण आसा आनी लोक इतले त्रास काडटा की हे स्वप्न पूर्ण करपाक लागून आयज हांव स्वताहून हांवें आम आदमी पक्षान आयज प्रवेश केल्लो आसा.